At Kausule Perne, a unique Ganesh Dekhava was presented in Pond for 21 days, showcasing the depiction of old temple. माझे नाव संदीप मांजरेकर. हांव रावता कासुले अमेरे कासुले म्हणटा त्या गांवांत पेडण्यान पडटा. सो आमी एक देखावो केल्लो, तेजें नांव पेडण्याचो राजा. पेडण्याचो राजा एक देखावो आसा की हो पाशाणी मंदिर दाखयला. पूर्वज पयलींचे 100 वर्सांचे ओल्ड आसता पळय, पाणयान फ्लोट आसा तशें आमी पाशाणी मंदिर दाखयता. तेका लोकांचो असो स्पेशली पेडणेकार आनी गोंयचे लोकांचो इतलो प्रतिसाद मेळ्ळा की आमी चिंतूंक नासलें हेच्या वयर. आनी हांव तेंचे सगळ्यांचे आभार मानता. शॉर्ट टायमान आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स दिलो तांकां. कितले जाण तरी भुरगे वावरतले हे करपाक? आमच्या गांवांत एक 20-25 जाण भुरगे आसा. सो तेतूंतले सगळेच जाण वावरले हितून. सगळ्यांनी हातभार लायला. स्पेशली आमचे लायफ गार्ड कामांक आहा. गोवा टुरिजमान लायफ गार्डा कामांक आहा भुरगे. ते उदकान देंवन सदांच हेल्प करताले. ते स्विम करून हे फ्लोट करपाचें खूब तेंच्यांनी हेल्प केला. आणि फुडल्या वर्साय अशें आसतले काय अंदूच केला? ना, आमी फर्स्ट टायम केला. आता फुडल्या वर्सा आमकां जर लोकांचे अशें साथ दिला की आमकां फुडल्या वर्सा करचेच पडटलें अशें जालां. ते लोक आतां एक हजारांनी दिसाक 3-3 हजार 2,500 लोक येतात दिसाक डेली. तेच लोक सांगता आमी पयलीं माशेलान वयताले, कुमारजाय वयताले, ते आतां आमकां पेडण्यान पळोवंक मेळटा. तेका लागून खूब खूश आहा ते सारकें. रातचे कितें वेगळेपण? रातचे स्पेशल कितें हांव रिक्वेस्ट करता पब्लिकांक सगळ्यां कडेन रातचे येवपाचें आफ्टर 7. तुमकां पार्किंग फॅसिलिटीज आहा हांगा आनी तशें एंट्री एक्झिट सेपरेट आहा. सो कांय ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जावपाना. डायरेक्ट स्पॉटार येवन तुमी पळोवंक शकता. आनी रातचे लायटीचेर चड बरें दिसता, चड आनंदी. तुमी केन्नाय येवंक शकता. रातचे 2-2:30 जायसर लायट ऑन आसता. सो तुमी रातचे केन्नाय येवंक शकता. नमस्कार. सध्या आमी आसात पेडणे कासुले हांगासर आनी पेडण्याचो राजा एका तळ्यान हांगरल्या थळाव्या गणेश भक्तांनी हांगर गणेश मुर्तीचो देखावो तयार केल्लो आसा. रातच्या वेळार वेगवेगळ्या प्रकारच्यो लायटी हांगासर दिसतात आनी ते दर्शन घेवपा खातीर जायत्यो आमचे नागरीक गणेश भक्त हांगासर येत असतात. ही मूर्ती तयार करताना कशा पद्धतीचे गणेश भक्तांनी मेहनत घेतल्या हाचे विशयी थळाव्यांनी माहिती दिल्या. पयलीं आमी पळयताले मार्शेलान लोक 21 दिसाचे गणपती म्हणजे ते देखावे आशिल्ले, ते देखावे पळोवपाक वयताले. आयज तो काळ बदललेलो आसा आनी आमच्या पेडणे म्हालान हांगासर कासुल्यान हांगासर पेडण्याचो राजा म्हणून एक देखावो तयार केल्लो आसा आनी चक्क 21 दीस विराजमान हांगा तळयान ह्या उदकाचेर विराजमान थळाव्या लोकांनी केल्लो आसा, गणेश भक्तांनी केल्लो आसा. आनी ही मूर्ती पळोवपाक हजारांनी पर्यटक म्हणा नागरीक येत असतात. हे देखावे असेच तयार करून पर्यटनाचो आणि पर्यावरणाचो ऱ्हास जावचो ना हेचे खातीर गणेश भक्तांनी प्रयत्न करचे आणि ते करीत असतात. त्याच नजरेन हो देखावो एक महत्वाचो देखावो ठरता असे या माध्यमांतल्यान आमी सांगता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.